नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलान तुमचें परत एकदा स्वागत. इश्टानो, अशें म्हणटा की कर्म योग हो मनशाचे सगळे जे कितें पाप पुण्य आसा तें थारायता. ताचे वयल्यान प्रत्येकाक त्या कर्माचे आपापलें फळ मेळटा. रामा काणकोणकर हल्लो प्रकरणांतलो मुख्य आरोपी जेनिटो कार्दोज हाका आपल्या कृत्याची एक आतां फळ मेळपाक लागलां अशें दिसपाक लागलां. रामा काणकोणकर हल्लो जेन्ना जालो तेन्ना कदाचित जेनिटोनी चिंतून आसतलें की बाबा आपलें कितें जातलें. आपले पयलींचे जे कांय गजाली आसा, पयलींचे जे कांय कर्मां आसा ती अशा पद्दतीन वयर येतली आनी आपूण अडचणींत सांपडटलो हाची ताकाय सुलूस नाशिल्ली अशें दिसता. रामा काणकोणकराचेर हल्लो जालो आनी उपरांत राज्यांत लोकां मदल्यान जो असंतोश भायर आयलो, लोकां मदल्यान जो सरकाराचेर आनी पुलिसांचेर जो दबाव वाडलो, तातूंतल्यान कार्दोज हो पुराय शिरकलो अशें उपरांत दिसून आयलें. रामा काणकोणकराचें प्रकरण चालू आसतनाच जेनिटोचें आनी एक प्रकरण जें शिरगांव बिचाचेर म्हणजे जाका आमी शिरदोन म्हणटा 10 मे 2009 ह्या दिसा एक गँग वॉर जाल्लें आनी हे गँग वॉरांत मिरांडा गँग आनी जेनिटो गँग हांचे मदीं मोठी फायट जाली. दोनी गँगां त्या बिचाचेर पिकनीक मनोवपाक गेल्ले आनी थंय जी जाल्ली बाचाबाची फुडें मागीर एकामेकाचेर तीक्ष्ण हत्यारां घेवन म्हणजे ताका लेथल हे म्हणटा वेपन्स तांणी हल्ले जाले आनी तातूंत मिरांडा गँगाचे 2 म्हणजे संतोश कालेल आनी जॉनी फेर्नांडीस हे मेले. म्हणजे संतोश कालेल हो जागेचेरच गेलो आनी जॉनी मागीर हॉस्पिटलांत मेलो. हे प्रकरणांत उपरांत खूब मोठो बोवाळ राज्यभरांत जालो. म्हणजे जे गँगस्टर आसा राज्यांत गँगां कशे पद्दतीन काम करता आनी कशा पद्दतीन तांचे सद्या सगळे कडेन धुमाकूळ चालू आसा हाचे वयल्यान पुलिसांचेर आनी सरकाराचेर टिका जाल्ली. हें प्रकरण जालें. त्या प्रकरणांत उपरांत केसी फायल जाल्यो. तातूंत 2 वेगवेगळ्यो केसी फायल जाल्ल्यो. एक केस जी फायल जाल्ली ती 302 म्हणजे खुनाच्या आरोपा सकयल जाल्ली आनी एक जी केस आसा ती 304 म्हणजे जाका आमी म्हणटा सदोश मनुष्य म्हणजे बळी म्हणजे मनीस हो मारपाच्या उद्देशान म्हणजे खून करपाच्या उद्देशान न्हय तर जेन्ना जी झटपट जाली तातूंत मरण आयलें अशें धरून तें सेक्शन ताची तीव्रता कमी जाता. 304 302 हें डायरेक्ट मर्डर म्हणून आमी जे IPC ताची तरतूद आसा अशें चालू आशिल्लें. ते प्रकरणांत जे सेशन कोर्टान जें डिसिजन दिल्लें म्हणजे ताका एक 3 वर्सांची ख्यास्त एका प्रकरणांत आनी दुसरी जी 326 म्हणजे ग्रिवियस हर्ट करप म्हणजे ताका तीक्ष्ण हत्यारान ताका जखमी करप अशें जे सेक्शन आशिल्लें तर 3 वर्सांची ख्यास्त जाल्ली. उपरांत हें प्रकरण हायकोर्टान पावलें आनी तें हायकोर्टान चालू आशिल्लें. रामा काणकोणकराच्या प्रकरणाच्या सगळ्या हातूंत जेनिटो परत एकदां लायमलायटान आयलो ताच्या कृत्या खातीर आनी तातूंत जेन्ना ही केस हायकोर्टा मुखार आयली पयर 10 तारखेक तेन्ना हायकोर्टान दिल्ले कांय जे नोंदयल्लीं कांय निरीक्षणां आसा आनी दिल्लो आदेश आसा जाका आमी जजमेंट म्हणटा तो खूब कडक आसा आनी तो भाशा तातूंतली खूब कडक आसा. तांणी थेट ट्रायल कोर्टाकच तातूंत झापला. म्हणजे आमी स्पेशल कोर्ट जो म्हापसा सेशन कोर्ट ताका ताणें म्हणलां की तुमी 302 सकयलच ती ट्रायल जावपा जाय आशिल्ली. 304 म्हणजे कल्पेबल होमिसायड तुमी सेक्शन कशें लायलें. कारण हो खुनी हल्लो आशिल्लो तातूंत 2 मनशाचो जीव गेला तरी सुद्दां कल्पेबल होमिसायड कशें. जज्जाचो जो एकूण हें आसा
जजमेंट आसा तो सारको ना अशें कोर्टान म्हणलां आनी खूब तीव्र नाराजी त्या हाजेर व्यक्त केल्या आनी 10 ऑक्टोबर मेरेन 10 नोव्हेंबर मेरेन ताका सेशन कोर्टा मुखार म्हणजे ट्रायल कोर्टा मुखार ताका शरण येवपाचोय आदेश दिला. त्याच वांगडा आनी दोन जे ह्या प्रकरणांत आनी दोगांक जी ख्यास्त जाल्ली जी जेनिटोचेर हल्लो केला आनी जेनिटोक जखमी केला म्हणून तो तांकांय सांगला की तुमी 10 तारखेक तुमी कोर्टा मुखार हजर रावा म्हणून. अशें आसता कर्मयोग जेन्ना एखादी एक घटना घडटा एक घडणूक घडटा तेन्ना प्रत्येकाक दिसता की आपूण सर्वश्रेश्ठ आपणाक खंयच कोण कांय करपाक शकना आपणाक कसलीच ख्यास्त जावपाक शकना आपूण सगळें विकत घेवपाक शकता. ही जी एक गरमी ही जी एक मस्ती मनशा मदीं आसता केन्ना केन्ना ती केन्ना केन्ना अशे तरेन जेन्ना मनीस अडचणींत सांपडिल्लो आसता तेन्ना ती खूब बादता आनी त्रासदायक जाता. मनीस जेन्ना वयर चडटा तो मेरेन कांय प्रॉब्लेम नासता कारण ताचेर चडपाची स्टेज आसता. पूण जेन्ना तो देंवपाक स्टार्ट जाता तेन्ना प्रत्येक जाण रावल्लो आसता की एक तो मारता तो आनी सकयल घालता दुसरो मारता ताज्या सकयल घालता आनी प्रत्येक जाण मेळटा तो मागीर शेपडावपाक स्टार्ट करता. हायकोर्टाचे जर एकूण जजमेंट पळयलो जाल्यार खूब कडक शब्द वापरले हायकोर्टान आनी लोकांक सुद्दां त्या टायमार जेन्ना तो कल्पेबल होमिसायड जाल्लो तेन्ना लोकांची तीव्र आशिल्ल्यो भावना लोकांनी ताचेर तीव्र भावना व्यक्त केल्ल्यो. जेनिटो ताजें पयलें प्रकरण न्ही रामाचें सुद्दां पयलें प्रकरण न्ही आनी त्या पयलीं शिरदोना जाल्लें पयलें प्रकरण न्ही. त्या पयलीं 2008 आयरिश रॉड्रिगीस जो समाज कार्यकर्तो आनी एडवोकेट ताचेर पणजेच्या एका रेस्टॉरंटांत खुनी हल्लो जाल्लो आनी तातूंत ताची पोटां बिटां कापिल्लीं आनी ताच्या बरोबर आनी एक हें आशिल्लो ताचो सहकारी ताचेरय हल्लो जाल्लो आनी त्या सगळ्या प्रकरणांत उपरांत केस चल्ली आनी त्या हातूंतल्यान जेनिटो सुटलो म्हणजे ती केस मागीर निकालान गेली. पूण त्या टायमारूय खूब बोवाळ जाल्लो आनी फावो तशें केस उबी जाली ना म्हणून ताका ख्यास्त जाली ना अशी प्रतिक्रिया त्या टायमार आयरिश रॉड्रिगसान दिल्ली. फुडें ते केस फुडल्या कोर्टान जी अपील किंवा कितें जावपाक जाय आशिल्लें तें जालें ना ताका लागून कारदूस सुटलो. पण 2009ची जी केस शिरदोन जे मारामारी आनी मागीर खून ह्या प्रकरणांत तो सामकोच शिरकला. रामा काणकोणकर प्रकरणांत आतां सद्या ताचे रिमांड चालू आसा ज्युडिशियल कस्टडी ती 18 ऑक्टोबर मेरेन चलतली. फुडें कितें जातलें आमकां सगळ्यांक पळोवपाक मेळटलें. पूण अशें जेन्ना एका फाटल्यान एक येवपाक लागता प्रकरणां तेन्ना परिस्थिती आनी कठीण जाता. आतां फुडें कारदोजाची एक्शन कितें आसतली म्हणजे तो कितें करतलो हेंय पळोवपाक मातशें इंट्रस्टींग आसतलें. पण रामा काणकोणकाराच्या ज्या प्रकरणा उपरांत लोकांक लोकमत जें सद्या जें जागे जालां आनी लोकमत जें सद्या एक मागणी करता की आरोपीक कठोर शिक्षा जावपाक जाय सुत्रधाराक शिक्षा जावपाक जाय सुत्रधार लोकां मुखार येवपाक जाय हें जें सद्या लोकमत आसा लोकमत निर्माण जालां ताका पुलीस आनी सरकार ती भावना समजून घेवन हें काम करचें पडटलें. रामा काणकोणकारा सारक्यांचेर जेन्ना हल्ले जाता तेन्ना खुबदां ते दुर्लक्षीत जाता म्हणजे ते खूब ताचेर लक्ष दिवचें अशें कोणाक दिसना. पूण जेन्ना जाहीर रस्त्याचेर एका मनशाक 4-5 जाण 6 जाण मारता आनी ताका गंभीर जखमी करता तो सुद्दां एक सामाजीक कार्यकर्तो तो एका कम्युनिटीचो एसटी कम्युनिटीचो लिडर जाणें आतां मेरेन गोंया खातीर आवाज उठयला ताका भर दिसा कोणाच्या तरी सांगण्या वयल्यान ताचेर हल्लो जाता तेन्ना लोक चाळवता लोक चाळवल्या आनी लोकांची भावना ही अशीच कडक तीव्र आसतली ह्या फुडें उरतली. ह्या निमतान जे कांय गजाली घडल्या तातूंतली
ही जी आता हायकोर्टान दिल्लो जो जजमेंट आसा ताची भर पडल्या, ताका लागून जॅनिटरच्यो अडचणी खूब वाडल्या आनी त्यो वाडपाची शक्यता आसा. आमी हांगा रावता. जर व्हिडिओ आवडलो जाल्यार तो लायक करा, शेअर करा आणि सबस्क्राईब करा. धन्यवाद.